मोगाच्यानो हो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. मायकल फॅरेडे हो इंग्लेस एक फामाद विज्ञानी सायंटिस्ट. इतलो हुशार विज्ञानी आसून सयत जिवितांत तो एक सादो मनीस आसलो. सादे कपडे घालप, उलोवपी सादें. ताका पळयल्यार कोण म्हणचो ना हो येदो व्हडलो शिकलो मनीस, येदो व्हडलो विज्ञानी अशें कोणूच सांगचो ना. आनी एक दीस ताका मेळूंक एकटो वयल्या पावंड्याचो अधिकारी रॉयल सोसायटीक आयलो. थंयसर फॅरेडे काम करतालो आनी ताणें येवन आपणाक मायकल फॅरेडेक मेळूंक जाय अशें सांगलें. तेन्ना थंय आसला रिसॅप्शनिस्ट तिणें म्हणलें, हांगा लॅब आसा सर, तुमी लॅबांत वचा, तो तुमकां मेळटलो. ऑफिसर गेलो लॅबांत. लॅबांत गेल्यार थंय कोण दिसना. मागीर हे कुशीन एकटो जाणटेलो मनीस, सादो मनीस, ते कितें तरी आयदनां सगळें धुता. मागीर ह्या ऑफिसरान ताका विचारलें, तूं हांगासर काम करताय? त्या जाणटेल्या मनशान म्हणलें, हय, हांव हांगा करतां. हें जें तूं काम करताय तातूंत तूं बरो खुशाल आसाय? जाणटेल्यान म्हणलें, हय, कितलीं वर्सां पासून हांव हांगा करतां, काम करतां आनी हें काम म्हाका बरें लागता. तुजें नांव कितें अशें त्या अधिकारीन ताका विचारलें. मायकल फॅरेडे इतलेंच ताणें म्हणलें. मायकल फॅरेडे नांव आयकतच हो अधिकारी सारकोच घुस्पालो आनी म्हणलो, सर, तुमी मायकल फॅरेडे? तेन्ना मायकल फॅरेडे म्हणटा, लोक म्हाका त्या नांवान आपयता, हांव कितें करूं? तेन्ना अधिकारी म्हणटा ताका, सर, तुमी येदे व्हडले विज्ञानी आसून इतले सादे आनी हें कितें धुवपाचें आनी हें काम तुमी करता? तेन्ना मायकल फॅरेडे म्हणटा, तातूंत कितें आसा? हें काम केल्ल्यान कितें हांव कितें ल्हान जाता? कोणें तरी करूंक जाय न्ही. आनी हांगासर हांव काम करतां, म्हाका वेळ काळ लागना. हांव हांगा एक फावटी येतच म्हजें काम जाल्या बगर हांव ह्या प्रयोगशाळेंतलो, लॅबांतलो भायर वचना. म्हणटच कितें आसा, हांवें वापरलीं कितें आयदनां आसात तीं सगळीं हांवच धुवन दवरतां. पळया, येदो व्हडलो सायंटिस्ट, पूण ल्हान वावर करूंक तो लजना. सगळो वावर ताका मोगाचोच. मायकल फॅरेडेंतल्यान आमी हें शिकपा जाय. आमी जिवितांत जितलीं वयर येता तेन्ना आमी सादें काम करूंक लजयूंक फावना. म्हणजे झाडू मारचें काम फकत बायलांनीच करूंक जाय, शिकप नासल्यांनीच करूंक जाय अशें कितें आसा? गरजेक आमी करूंक जाता न्ही. करूंक जाता न्ही. आमच्या घरांत तरी आमी करूंक जाता न्ही. तें आमच्या आवयनूच करूंक जाय, भयणीनूच करूंक जाय, नाजाल्यार ती आसा कामगार आसा तिणेंच करूंक जाय अशें आसा? आमचें घर म्हणटा आमी हातभार लावंक नाका. आमची आवय कुजनांत रांदता. कोणा खातीर रांदता? फकत तिचे खातीर, आमचे खातीर न्ही. आमी वचून थंय हातभार लावंक जाता न्ही. ना ना ना, म्हाका शिकप आसा, हांव व्हडलें चड शिकलां, म्हजी आवय शिकप ना, देखून ती कुजनांत काम करता अशें आमच्यान म्हणूंक जाता? पळय, हाच्या आदीं हांवें सांगलेलें आसा, भरलोलो कोळसो हालना. तो अर्दो भरलोलो कोळसो आसता न्ही, तो आवाज करता. जिवितांत खरींच शिकप आसलीं मनशां सदांच जिवितांत खालतीं आसतात. ते मागीर अब्राहम लिंकन घेया, जो अमेरिकेचो प्रेसिडेंट जालो तो, महात्मा गांधी म्हणा, नेल्सन मंडेला म्हणा, आतां आमच्या काळार आतां पापसाहेब फ्रांसीस, कितलो सादो मनीस. कथोलिकांचो तो श्रेश्ठ धर्माधिकारी. ताचे परस व्हडलो अधिकारी ह्या संवसारांत कोण ना. कथोलिकांक वातिकनांत तो रावता. ताचे खातीर रावपाक ताका
विशिश्ट कितें कुडां आसात पूण तो थंय रावना. तो सकयल हेर पाद्री रावतात तांचे बरोबर रावता आनी थंयसर जेवता. ताका सुटयेंत वचूं येता आनी सुटयेंत बाबसाहेबा खातीर रोमा शारा भायर बाबसाहेबाचें म्हणलें कितें व्हडलें पालास राजवाडो आसा. पूण वो आतांचो बाबसाहेब थंय वचना, कित्याक तो जर थंय गेलो ताच्या बरोबर सुमार 600-700 स्टाफ मेंबर तांणी थंय वयचें पडटा. खूब खर्च आसा ताका. पूण तो म्हणटा ना, म्हाका गरज ना, हांव हांगाच रावतां. घाम येवं वा थंड पडूं म्हाका उपकारता, हांव हांगाच रावतां. पण इतलो सादो मनीस, भुरग्यांक मेळटा, जाणटेल्यांक मेळटा, कोण बरी ना तांकां आशिर्वाद दिता. पळया इतलो येदो व्हडलो मनीस पूण इतलो खालतो. तर आमच्यान अशी खालतीकाय दाखोवंक जायना. पण जितली आमी खालतीकाय दाखयता तितले आमी जिवितांत वयर सरता. लोकांक आमी आवडटा तेन्ना तितलो लोक आमकां लागीं येता. आमी जर गर्वान भरलीं आनी लोकांतान पयस रावलीं, हांव व्हडली म्हूण दाखोवपाक, त्या जिविताक अर्थ ना. एकदां तुज्या हातांतली पदवी गेली ना, मागीर तुका कोण विचारिना, कोण तुका हडकुंचो ना. कित्याक ह्या 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत कित्याक आमी गर्वान भरुया? सगळीं मागीर आमी मातयेकच वेतेली न्ही. म्हणटच आमी सादी मनशां जावन ह्या संवसारांत जियोवया, हेरांक मान दिवंक शिकुया, हेरांची तोखणाय करुया, तांची उमेद वाडोवया. आमी जिवितांत वयर सरतना तांकांय आमी आमचे बरोबर जिवितांत वयर सरपाक हातभार दिवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.